नारायणं नमस्कृत्य देवीं त्रिभुवनेश्वरीं गोसावित्रीं प्रवक्ष्यामि व्यासेनोक्तं सनातनीं यस्य श्रवणमात्रेण सर्वपापैः प्रमुच्यते। गवां निश्वसितं वेदः सषडंगपदक्रमाः। अर्थात भगवान नारायणाक आणि तिन्ही लोकांची धणीन आशिल्ल्या देवीक नमन करून हांव महर्षी व्यासान सांगिल्लें हें सनातन गोसावित्री स्तोत्र सांगता। हें स्तोत्र फकत आयकूनच मनीस आपल्या सगळ्या पापांतल्यान मुक्त जाता। गायचो स्वास ओडप म्हणजेच वेदांग आनी पदक्रमां सयत वेद जावन आसात। गायच्या आंगांनी देवतांचो वास आसा। देव बरें करूं।